सुरुवाती गायन करूया A7 पेज नंबर 4. देवाच्या डोंगरात सोडूया, ताच्या मंदिरात जमूया. देवाच्या डोंगरात सोडूया, ताच्या मंदिरात जमूया. सर्वेस्पराचो पर्वत Sodora poros vorto Sorvesporace mundi Soglia porosus vorte Devacia dora tsoluia Tacia mundiran zomuia देवाच्या डोंगरात सोडूया, ताच्या मंदिरात जमूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे असो आणि तुमचे सवे असो. मोगाड बाबडींदो आयज या मिसांत आमी फावती पुरी वांटो घेतना सबार पावटी देव आमकां दिता ती ओळख आमी घेवंक चुकलेल्या खातीर दुसऱ्या पातकांचे आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपविदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्हे हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तळान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदांच वार मारी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaglutko, somia kaglutko, somia kaglutko. Krista kaglutko, Krista kaglutko, Krista kaglutko. Somia kaglutko, somia kaglutko, somia kaglutko. प्रार्थया आमी एक एकली आमची इंटेसां मागणी आसात ती आमी बापाशी दवरुया, मागोत रावया. ह्या दिसांनी हे पिडेचेर सगल्यांनी झूज मांडून बरे भाशेन सगल्यांक देवाची पेखवणी आनी इलाज आनी आशिर्वाद मागुया. जोल्म दिसपाळटिल्ले समरम कोत्तेल्यांचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद मागुया. जाणें आपणा पासत मागोंक लायलां तांचे खातीर मागता. प्रार्थया. सोड जाणार आनी मोगाळ सर्वेश्वरा, बागिवोन बोवेंतुराची देख घेवन सदांच कोरी जाणवाय सोदून तुका ओळखूंक आनी दिसान दीस तुज्या मोगांत वाडूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इसायीस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. दोलपराचो सर्वेस्पोर अशें सांगता. आसिरेची कोटा, म्हज्या रागाची बेतकाती, म्हज्या क्रोधाचो दांडो. जाय तशें लुटूंक आनी चोरूंक रस्त्याचो चिकोल माडयतात, ते भाशेन तांकां माडोवंक देवधर्म नासलोले राष्ट्रां विरोध हांवें ताका धाडलो. आनीक म्हाका तिडयतले पोरजे विरोध हांवें ताका अधिकार दिलो. पूण तो अशें करूंक चिंती नासलो. इतलें करूंक ताचे मनांत नासलें.
पूण ताचे कालीज गोठान करूंक आनीक सगळ्या राष्ट्रांचो भस्म करूंक सोदताले. तो अशें म्हणटालो, म्हजेच बावल्याच्या बोलान हांवें हें केलें आनीक हांव गिन्यांनी देखून म्हजे जाणवायेन तें येवजिलां. राष्ट्रांच्यो शिमो हांवें काडून उडयल्यो आनीक तांच्यो ग्रेस्कायो लुटून व्हेल्यो. सोदरेर बसतेल्यांक हांवें निकलावंक सोकलाक आपटिले. सुकण्याचे गोंटेर जाल्ले परी त्या राष्ट्रांच्यो ग्रेस्कायो म्हज्या हातांनी काण घेतल्यो. सांडलोलीं तांतयां व्हरतात ते भाशेन सगलो संवसार म्हज्या हातांत घेतलो. कोणाचेच पाकोटे हालोवंक नात, कोणाचीच चोंच उक्ती जावंक ना, कसलीच चिंचविणी ना. कुराड घेवन कातोरता त्या मनशा मुखार कुराड मिंजाश करीत, वो चिरप्या मुखार कोचवित्यान आपली बोडाय सांगूंक जाता. अशें जाल्यार दांडो दवरता ताका दांडो दोमायता आनीक ल्हानकाचो न्हूय ताका बोडी उखलता अशें म्हणचें पडलें. तांचे मजबूत झुजाऱ्यांचेर हे भाशेन दोलबाराचो सर्वेस्पोर भोव ओस्कोत करता तसली पिळा धाडटलो आनीक ताच्या वैभवा खाल जोलट्या उज्या सारके एक आगठें पेट्टलें. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सोडचो ना. सगळीं म्हणया, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सोडचो ना. तुजे पोरचेक ते चेपतात सर्वेस्पोरा, तुवें विंचून काडलेल्यांक दोग दितात. विधवादांचो आनीक परदेशांचो जीव काडटात. अनाथ भुरग्यांक जिवेशी मारतात. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सांडचो ना. वयल्यान म्हणटात सर्वेस्पोर पळयना, जाकोबाचो देव चीत दिना. मुर्खांतल्या मुर्खानो समजून घेयात. आरे पिशानो, केन्ना तुमकां बूद येयत? जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सोडचो ना. जाणें कान गोडला ताकाच आयकूंक येना, जाणें दोलो रुचला ताकाच दिश्ट ना. जो राष्ट्रांक शिक्षा दिता तो कास्त लावचो ना. जो मनशांक जाणवाय दिता ताकाच जाणवाय आसची ना. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सोडचो ना. कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोरचेक सोडचो ना? आपणे विचून काडलेल्यांक तो सांडचो ना. जोडटी नव्यान निती पोरमोणे जातली आनीक सगळीं प्रमाणीक काळजां ती मानून घेतली. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सोडचो ना. उद्गार. Sorvespor azul, zui, sorvespor azul, sorvespor azul, zui, sorvespor azul. बापा, सरकार आनी प्रितुमेच्या दोनया, हांव तुका दिनवासतां कित्याक सोर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्ते केलाय. Sorvespor azul, zui, sorvespor azul, sorvespor azul, zui, sorvespor azul. सर्वेश्वर तुमचे सव्या आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपून दवरल्योय आज सुपुल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. ओय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच अडकना, बोगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच अडकना, बोगोर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयत तोच.
जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमाने वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावबंदो आमी पळयता व्हडले व्हडले मनीस आमच्या किरीत भाशेन आमी समाजान पळयता पवित्र सभेन पळयता जे आपणाच्या जिवितान जोरूय ते व्हडले पूण जियेतात तेन्ना सादेपणान जियेल्यात. आमी आमचेच इंडियेच्या महान मनशांची देख घेवया. महात्मा गांधी हो आमचो आदलो राष्ट्रपती अब्दुल कलाम केदे व्हडले तकलेचे मनीस ते जाणवाय तांकां कितें आहली पूण तांच्या जिवितांत आमी पळयता सादेपण. जितले देवाक आमी जायते फावटी म्हणणे आयकता गौरवाक आनी देवाक पडोना. आनी आयज आमी हेच पयले ह्या वाचपांतल्यान शिवर्तमानांतल्यान आमी पळयता जेजू वाखाणटा. कोणाक वाखाणटा? ही जाणवाय सुर्गींची जाणवाय व्हडल्या व्हडल्या मनशांक पावोंक ना पूण साद्या मनशां वरवीं ही जाणवाय पावल्या त्या खातीर. आनी त्या खातीर आमी पळयता आमी देवा मुखार घालती तितली आमी आशिर्वादाची. जितली आमी देवा मुखार किरकोळ म्हूण ओडकून घेता देवा मुखार आमकां आशिर्वाद मागता तितलो आमकां येता. आनी कांय बरें आयच्या जबाबांत आमी म्हणलां सर्वेश्वर आपले पोरचेक कोदींच सांडचो ना. जो खालती खायन देवाच्या पदवेचेर देवाच्या आशिर्वादाचेर पातयेवन येता ते पोरचेक ते मनशाक देव केन्नाच सांडचो ना हो आमकां संदेश आयच्या जबाबांतल्यान आमी पळयला. आनी हे किरीत भाशेन पयले वाचपांतल्यान इसायास प्रवाद्याच्याय पुस्तकांतल्यान देव इस्रायल पोरचेकूय सांगता तांचें सगलें आपसवाटीपण गौरव देवाचेर विस्वास नासलेलें जिवीत सोडून येवन देवाक पोत्तून येवंक एके भाशेन ताचो उलो. त्या खातीर मोगाळ बाबडींदो आमकांय मागुया. पयली सुवातेर सगलें येता तें देवातावन आनी म्हजे लागीं आहाय जाल्यारूय आमी एके भाशेन देवाक आर्गां दिवंक आनी संवसारांत आमी चलता तेन्ना खालतीकायेन आमी चलोवंक आमकां आदार मागुया. दुसऱ्या सवेय आमी हें बरेंपण वांटूंक वावरुया. आनी सगले परिस्थितीन देव आमचे सवे आहा हें ओळखून घेवन सर्वेश्वर आपले पोरचेक कोदींच सांडचो ना हें ओळखून घेवन ह्याय दिसांनी घडये आमकां जायते फावटी चिंतप घडये येता ही पिडयेंत आतां दिसांनी पिडयेक लागून कितें जातलें कितें घडटलें हे परिस्थितीन देखून देव आमच्या सांगात आसा. आनी पिडयेंतल्यान घडये तुकाय म्हाकाय घडये जायतें शिटकावन म्हाकाय तुकाय आमच्या दिसपट्या जिवितान ताचेर पातयेवंकूय आपयता. असल्या मनान आमचें जिवीत दिसपटें ताच्याच हातांत आसा ओळखून हें सगलें ताच्या हातीन घालूंक हे मिसाची भेटेन हे उंड्या सोऱ्या बरोबरूय आमचें दूख सूख आमी बापाच्या हातीन करुया. पेटून वेळार गायन करुया C22 पेज नंबर 37. Mofi magta shanti dida deva pelya mogan vengo Moji wokni koru yeta Mofi magta shanti dida deva pelya mogan vengo Moji wokni koru yeta Bałbojnico ragdo nasay He betoni nabagtuka Angastor tuji dana Oile shanti korung tuots म्हज्या भावा भयणींनो मनशान तुमचें बलिदान सोदपुरविदा देवापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा जेजूचे कोश मदनाचे समोरमणेन सगल्या संवसाराच्या पातकांचें बोगसणें तुवें आमकां व्हडी दयाळायेन फावो केलाय. तोच तीच भेटोवनी आमी बागिवोन बोवेंतुराच्या परबे दिसा तुका भोक्तीन समर्पिता.
ती तूं मैपासान मानून घे आनी आमचें जिवीत तुका मानता तसलें कोर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं आनी तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळात तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोर्डान सफोड कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाई कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या दुतां भोगतां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलीच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोनशी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आ समेस मनशां पासत तें वावरत दिलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. आमी दुसरो उद्गार म्हणून बाबाटाचो गूड पुरगटुया. सुम्या जेजू आमी ओडो खाता आनी कालसीतले पियेता तितली पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पुरगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमींचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगले यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. ह्या दिसांनी मरून गेल्ल्यांक देवाची काकलूत मागुया. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोड पडयोंक फाव कर. आमा समेस्तांची आमची एक एकल्याची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागीवोन झुजे बागीवोन दोर्मदूत फिलीप आनी जाकोब आनी सोर खाडीन तुका मानवल्यान ते सगळे भोगतां बरोबर बागीवंत बोवेंतुरा आनी बागीवंत जुजे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोद पुर्विदार बापा सोद वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. जेजून शिंकयल्या मागणी आमी म्हणटा तेन्ना आमी
देवाची भुरगीं सदांच खालतीकायेन एकामेकाच्या सांगातान जेवंक आनीक देवा मुखार आमी किरकोळ म्हूण ओडकून ताची दया ताची भोगसणे पेकोवणी आमकां मागूंक आनी दिसपट्या जिवितान देव आमच्या सांगाताय ओडकून घेवन सगल्यो उस्के कोंती ह्या मागणे म्हणटा तेन्ना आमी घालून म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज जमकय, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटांचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी आतां राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आनी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, म्हज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोम्याक आमच्या काळजां शोभेताना गायन करुया. D38 पेज नंबर 68. सोम्या जेजू ये तूं ये, आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये तूं ये, आमच्या काळजांत रावूंक ये. बापा कोसून देवून आयलोय, आमचे सारको मनीस जालोय. सासनाक तुजे येवजूर जाले, आमचे मोदे बिराड कोचे.
सौम्य जेजू येतो ये आमच्या काळजात राहून घे सौम्य जेजू येतो ये आमच्या काळजात राहून घे प्रार्थना सोर पुरविदार देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणांत आमी दादोशी जाल्या भाग्यवंत बोवेंतुराची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भोगतीन करूंक आनी मोगान आनी सुसुडायेन आमच्या भाव भयणाच्या गोरसांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवीं आमेन सर्वेश्व तुमचे सव्य आसूं आणि तुमचे सवे असो सोद पुरविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन करुया F23 पेज नंबर 96 वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया वायट कोतोल्या बोगसूया दुस्माना वेग मारूया जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया एकाडीच मनांत चोलया